हे आमगेले फातोर्डा, हे आमगेली सुरेज माडेल, हे आमगे वॉर्ड नंबर 1 फोटा माडेलाक. सुरेज म्हणल्यार ही अशी जाल्ली आहा आतां, ही सगळे पळय सुरेज न्यू सुरेज बांदिल्ली. ही सगळी सुरेज अशी भायर सरता हांगसर आनी हिंगा उबो रावपाचो ना, वास मारता सारको. आनी ही सुरेज हे काडूंक आमचे PWDचे कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर धाडटा टँकर दिवन आनी ते काडटा आनी हे नल्लान सोडटा एवरी इयर. म्हाका दिसता आतां ऑलमोस्ट 15 वर्सां जाली ही सुरेजाचो इश्यू आहा आमच्या फातोर्डान. सारको फातोर्डा ही सुरेज सारकी आख्ख्या शेतांनी पावल्या. म्हजो डिमांड कितें आहा आतां, असेंब्ली चालू आहा, जो कोण हे सुरेजाचें काम केलां आमच्या फातोर्डान आनी इतले करोडांनी हेणे पयशे घेयले, हेका पयलीं अरेस्ट करपाचो, नाजाल्यार तेका सांगपाचें हे सारकें कर आनीक दी. हे दुयेंस जावन आहा आतां. हांव म्हणटा जे MLA आनी कोण आहा ते बाबा हे दुयेंस आमी गांवच्या लोकांनी काडपाचें. म्हाका दिसता पयलीं पडे पुर्तुगेज टायमा वयले टॉयलेट आसले ते बरे आसले दिसता म्हाका. अशें चोवपाक गेल्यार असलो वास असली घाण ही आसो नासली. हे आतां हे सुरेजाची घाण जाल्या आनी लोकांनी वास घेवपाचो आतां. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.